ट्रेनी पटना, बिहार, झारखंड, वेरियस स्टेटींतल्यान ज्यो ट्रेनी येता हांगा आमच्या मडगांव रेल्वे स्टेशनासून पास ऑन जाता पळय, तेजो मल्टिपल कंप्लेन आमकां पुलिसांचेर रिसीव जाल्ली आसा in respect of the mobile phone, तेंचे बॅग स्नॅचिंग जाता. सो सगळ्यो कंप्लेनी आमी हांगा रजिस्टर केल्ले कडेन आसा. सो ती तेज्या प्रमाणे आमचे पीएसआयज विप्लव, रोजवेल्ट, प्रज्ञा आनी म्हाजो सगळो एलआयबी स्टाफ तेंच्यांनी तेजेर काम करून आमी ह्यो केसी थोड्यो डिटेक्ट केल्ल्यो आसा. एंड तितून आमी मुकेश कुमार चव्हाण, महाराष्ट्रा, राधेश्याम फ्रॉम उत्तर प्रदेश, राम राम सजन चव्हाण फ्रॉम महाराष्ट्र आनी लाल सिंग फ्रॉम उत्तर प्रदेश हांकां आमी अरेस्ट करून काही प्रमाणान तेंचे कडल्यान आमी मोबायल रिकवर केल्ले आसा. आतां सद्या ते कस्टडीन आसा आमच्या. They were been placed in judicial custody. Investigation तेंचेर चालू आसा आनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करून आमी तेंचेर कांय दिसांनी आमी चार्जशीट फायल करतले. सो तेंचे तांकां जेन्ना आमी कस्टडी घेतिल्ली तेंची, तेन्ना आमी तांकां इंटरोगेट केलें. इंटरोगेट करून जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें, त्या प्रमाणे त्या लोकांक आमी हाडून तेंचे कडल्यान आमी जवळ जवळ 50 ते 60 ह्या फिगरा प्रमाणे आमी मोबायल तेंचे कडल्यान रिकवर केल्ले आसा. मोबायल खंय काडून खंय विकताले, कितें? ते मोबायल काडून, चोरी जेन्ना जाली, ते मोबायल काडून कोणाकूय दिवप. जी रेट मेळटा, 2000न, 3000न, 5000न मेळटा, ताका काडून दिवप आनी कोणूय ते मोबायल घेताले. ते मोबायल घेतल्या उपरांत लोक आपले सीम कार्ड घालताले. आनी चोर मार्केटान बी अशे वयताले हे मोबायल? हय, चोर मार्केट ना, चोर मार्केट म्हणूंक शकना, कारण जे मोबायल जर ते चोरून व्हेले, ते खंयूय विकप, ते मडगांव विकप काय आनी खंयसर विकप. जशें जशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटालें की तुजो मोबायल अमक्याक दिला आमी, तेज्या प्रमाणे हांव म्हाजी टीम डिस्पॅच करतालो आनी जो मोबायल ज्या पोझिशन कोणाचे आसा पळय, ताका घेवन येताले आमी. तो मागीर आमकां सांगतालो की मोबायल ताका कोणी दिल्लो तो. सो तेज्या प्रमाणे ही आमकां जी नांवां आसा, मुकेश कुमार, हे लोक, तेज्या प्रमाणे आमी ताका एरेस्ट केल्ले. कितले दीस जाले ते हांगाच आसताले हे चोर भायले गांवचे? चोर हांगा रावप म्हणजे तेंगेले हो मोडस ऑफ ऑपरेंडी आसा तेंगेलो. ट्रेनचो शेड्यूल पळोवन, जशी ट्रेन आयली, त्या ट्रेनीन चडप. ट्रेनीन चडल्या उपरांत तो मोबायल बॅग, जो कस्टमर, जो लोक जो कोण आसा पळय, तो न्हिदल्या उपरांत तेजें बॅग घेवन वचप. बॅगान तेन्ना तेंचें सामान, मोबायल आसतले, आयपॅड आसतले, गोल्ड ऑर्नामेंट आसताले, कितें आसता तेंच्या बॅगान. हे आतां मोबायल हय, तांकां आमी सगळ्यांनी इन्फॉर्म केल्ले आसा. तेंच्या मोबायला प्रमाणे आमी तेंचे इन्स्ट्रुमेंट ओपन करून आयएमईआय नंबर, तेंचो एसडीआर काडून सगळें आमी तांकां इन्फॉर्म केल्ले आसा. Some of their now Jharkhand, some of their Tamil Nadu, some of their Maharashtra, तर डिफरंट इंडियेंतल्या डिफरंट डिफरंट स्टेटीचे ते लोक. So all they were informed and some of the mobile we have already handed over to them. जे गोंयचे कोण आशिल्ले, ते गोंयच्या लोकांक ऑलरेडी दिल्ले आसा मोबायल. भायले जे लोक कोण आसा, they are approaching us one by one, so accordingly we will deliver the mobile to them. तुम्ही क्लेम केले हे लोक. मुकेश कुमार हो महाराष्ट्राचो, एक उत्तर प्रदेश, एक राम सचिन चव्हाण हो महाराष्ट्र, लाल सिंग हो उत्तर उत्तर प्रदेश. एज कितली? से गोवा मडगांव आ रहा था, रेलवे को सोया था. सोने के टाइम में मोबाइल चोरी हुआ था उठने के टाइम. बाद में इधर आके कंप्लेंट किया तो बहुत अच्छा सर्विस भी दिया था. कंप्लेंट देने के टाइम में बहुत अच्छे से हमको ये सर्विस दिया. अभी आज वो फ़ोन करके बोला, मोबाइल मिला, ट्रेस करके मोबाइल मिला बोल के आने को बोला. कितना दिन हो गया तुम्हारा मोबाइल नहीं था? 2 महीने. 2 महीना. कहाँ से कहाँ ट्रैवल कर रहे थे आप? बैंगलोर से मैं मडगांव आ रहा था. अब्दुल सत्तार. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.